पण ह्या दिसांनी बाबू आसगांवकाराचो आवाज खूब गाजता, स्पेशली मदेंच आवाज केलेल्या भशेन हांव पेडण्यान परत येतलोच, कितेंय जावं 2027 इलेक्शन झगडटलो म्हणटा. हे कितें पत्ते आवाज करपाचो कारण कितें? मेन म्हणटी कितें, पेडण्या आनीक फाटी हांव संदी घेतलोच हां. इलेक्शन लडपाची. 4 इलेक्शनां म्हाजी पेडण्या जालीं. काम हांवें भरपूर केलें आनी लोकांक इच्छा आहा की बाबून परतो येवचो म्हणून. हांव जेन्ना थंय वयता सगळे कार्यक्रमां आनी लोक म्हणटात बाबू तूं जाव, आमचेर खूब अन्याय जाल्लो आहा आनी डेव्हलपमेंट उरला, विकास उरला. जें हांवें चित्र पळयलेलें पेडण्या की डेव्हलपमेंट हो केलोच हांवें, डेव्हलपमेंटाचें हांव कांय उलयना, डेव्हलपमेंट हो जालोच थंय, पण एम्प्लॉयमेंट म्हणटा तो मेजर प्रश्न उरलो थंय. एम्प्लॉयमेंटा खातीर हांवें एअरपोर्ट हाडलेलो आनी त्या एअरपोर्टाची जाय तशी संदी मेळूंक ना आनी भुरग्यांक फुडें व्हरपा खातीर म्हाका दिसता पेडण्या भितर जी जागा आसा, प्लॉट आसात आनी जे एक्वायर करून घेतलेले आसात, जे आमचे ताब्यान आसा गव्हर्मेंटान, थंय कितें तरी बरें येतलें आनी भुरग्यांक आनी एम्प्लॉयमेंट मेळटलो आनी ते संदी दिवपा खातीर हांव चड पेडणे येवपाक वयता आनी हे 27 इलेक्शनां हांव 100% रावतलो. पूण तुमचो आमदार आसा, तूं ज्या पार्टीन आसा पळय तो आमदार आसा, सो पत्ते पत्ते स्टेटमेंट करपाचें कारण कितें? तेजे लोकांची इच्छा आहा की म्हाका हांव येवचो म्हणून. लोकांक खबर ना तुवें बीजेपीचो म्हणून? ना, हांव बीजेपीचो आसाच. हांव बीजेपीचो येवन हांव डेप्युटी चीफ मिनिस्टर जालो. Correct. हे सगळ्यांक खबर आहा. पण लोकांक जाय की बाबू आसगांवकर एक आयलो, बाबू आसगांवकर जे उलयलेले आहा ते करून दाखयतात आनी लोकांची अपेक्षा वाडटा, कारण बाबू कडेन वचून काम करून घेवपाचें एक आपुलकी आहा. तेज्या खातीर लोकांक हांव जावं. अजुनूय लोक येता तुका मेळोवपाक? मेळटा म्हाका लोक. सो सद्याक तूं कितें गेल्या- कामां करता तेंचे तूं? ना कामां हांवें केल्लीं आहा सगळीं. ना, आनी काम बारीक अशें बारीक. खंयचें आहा ताणें सांगचें लोकांनी. आतां मेजर प्रश्न म्हणटा एम्प्लॉयमेंट लोकांक दिवपाक. काम हांवें केल्लेंच आहा, तें फुडें व्हरपाक जाय. हाणें तेंच व्हरना जाल्यार फुडें जो आमदार आहा तो तें काम फुडें व्हरपाक जाय आनी हांव तें थंय करूं शकना, कारण आमदार आहा म्हूण तें आनी तुवें त्याच पार्टयेचो म्हणून? आनी हांव त्याच पार्टीचो म्हणून तो काम करना. तें काम फुडें व्हरप म्हाजें कर्तव्य न्ही. अरे जेन्ना उदक नासतना हांव थंय पावलो आनी तुजो वॉटर प्लॅन्ट हांवें थंय हाडलो चांदेर, जंय उदकच नासलेलें, तो वॉटर प्लॅन्ट हांवें थंय हाडलो, लोकांक उदक पावयलें. इतली परिस्थिती आसलेली की बांयो आसलेल्यो पण लोकांक खारें उदक मेळटालें आनी लोकांक उदक नासतना मतदारसंघ आसलेलो. तो मतदारसंघ 35 वर्सां 35 इयर्स तो एक भुयेरान पडल्या भशेन आसलेलो. लोकां कडेन डेव्हलपमेंटच पावूंक नासलें. पूण बाबू सगळें जालें, तुवें म्हटलें, तुमी केलें सगळें. तिकेट खंयची? पत्ताय तोच प्रश्न. ना इंडिपेंडंट रेडी आहा तुमी? तिकेटीचो प्रश्न हांगासर येना. तिकेटीचो म्हाका प्रश्न लागीच ना. कित्याक तो आमदार बीजेपीचो, ताका बीजेपी तिकेट मेळटली, तुका खंयची? बीजेपी ठरयतली न्ही. अजून इलेक्शन काय आयला, 2 वर्सां आसा. सिटींग एमएलए न्हू तो? ना, बीजेपीचो एमएलए आसलो जाल्यार बीजेपीन 2 वर्सां नंतर ठरोवन दी न्ही, हां. कोणाक दिवपाचें आनी कोणाक दिवपाचें न्ही तें. पण हांव रावतलोच. पूण इंडिपेंडंट ओ खंयच्या पार्टीचे? हांव रावतलोच. ना, तूं रावतलो तें बरें आहा. हांव तें तुका इतले बेगीन सांगपाक हांव तयार सो ना. फाल्यां तिकेट मेळना जाल्यार तूं रावतलो? हांव इलेक्शनाक रावतलोच. इलेक्शनाक रावतलो म्हणजे बीजेपीन तिकेट दिवंक ना जाल्यार हांव दिवून बीजेपीन आहा न्ही. आतां बीजेपी ना? बीजेपीन आहा आनी बीजेपी कडेन रिपोर्ट आसतलो. बीजेपी कडेन रिपोर्ट आसतलो. हां हां. कितें आहा तें? तूं रिपोर्टाचेर म्हणटा बीजेपीक जज कर कोणाक तिकेट दिवची ती? हांव तेजेर वसीच ना. हां. बीजेपीन खूब तज्ञ मनीस आहा. बीजेपी म्हणटी दर्या, लोक येयतात. पयल्या काँग्रेसान म्हणटाले थंय, काँग्रेस एक व्हडलो दर्या. दर्या म्हणून होय तसो आतां दर्या जाला. हां. आनी बीजेपी म्हाजें 3 न्ही 4 जाले. हांव काँग्रेस जालो, बीजेपी जालो, परतो काँग्रेस जालो, परतो एमजी जालो. बाबू इज ऑल रावंडर. बाबूय जालो. बाबू म्हणटे डेव्हलपमेंट, विकास, लोक. आज लोक पेडणेकार समज जाय जाल्यार म्हाका व्हरता. खंयच्यानूय उबो राव, बाबू डेव्हलपमेंट करता म्हणटा. पेडणेकारान म्हाका मुखार हाडलो, पेडणेकारान म्हाका मुखार पावयलो. पेडणेकार हे म्हाजे देव. पूण आजुनूय एक विशय आसा म्हणटा तो, तूं 2 वर्सांनी बीजेपीन थरोवन दी म्हणटा. फाल्यां एक तिकेट एकल्याकूच दिवंक जाता. तिकेट मेळना जाल्यार तूं? हांव टिकेटीचेर अवलंबूनूच ना. आतां मेन म्हणटे बीजेपी जी आहा पळय तेजे भितर हांव आसा. पयली प्रिफरन्स बीजेपी आसता न्ही. दिना जाल्यार मागीर दुसरें? तें हांव तुका आतां इतले बेगीन सांगूं शकना. तें मागीर सारकें इलेक्शना टायमाक सांगता. पूण तुजो पण हांव म्हाका पेडणेकार आपयतात
आनी पेडणेकारांचो हांव आनी पेडणे हांवें काम केलां पेडणेकारान म्हाका इतले वयर पर्यंत पावयलें डेप्युटी चीफ मिनिस्टर पर्यंत न्हू पण जे नांव आनी सगळें म्हाका जे श्रेय दिलां तें पेडणेकारान तें हांव विसरूंक शकना. न्हू पण सर एक विशय आसा म्हणटा पळय तो जेन्ना तूं म्हणटा आपूण 2027 आसाच हय बीजेपी थरयतली टिकेट कोणाक दिवची हय टिकेट फाल्यां कोणाकूय दिली जात सिटी MLA बाबू दुसरे हेजे रेडी आसा ना इतले 2 वर्सां पयलीं हांव तुका कशें सांगू हांव आसाच म्हणटा न्हू ना हांव रावतलोच शो मस्ट गो ऑन म्हणटाले अशें हय शो मस्ट गो ऑन हांव रावतलोच हेजे भितर डावट ना आमी कार्य करून आयल्या अरे हांव गटरासून हांव एसेंब्लीन पावलो म्युन्सिपाल्टींतले सो कॅन आय से तुका टिकेट दिवं नाल्यार दिनाक हांव रावतलोच ना ते गोश्ट 2 वर्सां नंतर जेन्ना बीजेपी नाकारतली तेन्ना पण भाई तूं भिता कित्याक हें सांगपा हांव बीज ना तूं रावतलोच न्हू अरे हांव 4 फावटी निवडून आयलो तो रावनूच आयला रावनूच येयला आतां कशें सो तूं रावतलोच ते हांव रावतलोच टिकेटीचें कांय आतां सद्याक उलयना हांव तेजेर कांय उलयना पण हांव अजून बीजेपीन आहा ओके हांव अजून बीजेपी पूण लोक तुका विचारना बाबू तूं सद्याक थिंगा प्रवीण ते तुमी लोकांक विचारा न्ही हां तें तुमी तुका लोक तुजें विचारना बाबा तूं टिकेटी खंयच्या रावतलो जिखतलो कसो लोकांक तें पडून वचूना हां आनी लोक म्हाका इल्याकच करून हाडनासलेले लोकांक जाय बाबू आसगांवकर आनी हांव तेंचे बरोबर आहा. प्रवीण म्हणटा पत्ता पत्ता तुका दाखयला म्हणटा आपणें कितें दाखोवंक जाय तें कितें दाखयलां? शेणयून कितें तो दाखयलां? आनी खंयचें पत्ते पत्ते तेंच उलयता काय म्हणून ताका शेणयला म्हणटात आपणें अरे पळय ते उलयतात त्या प्रमाणे ते गडबडल्यात तो राजेंनी कोरगांवकर तोय तसो उलयता बाबून आतां रावप न्ही म्हणटा अरे एज जाली म्हणून मनीस रावप न्ही हें कोणाचें सांगपाक Democratic right. हो कायद्यान हा It is everybody's right. राजना ते उलोवपा रायट हा तशेंच तुगे ते आल्लेकरा उलोवपा रायट अरे तुमी कितें काम दाखया आनी वयर मुखार सरा कामूच ना एक प्रोजेक्ट तेंच्यांनी दाखयचो तेंच्यांनी केलो म्हणून ह्या राजन कोरगांवकारान ना जाल्यार त्या आल्लेकरान कांयच ना झिरो बाबू पूण तूं झिरो म्हणटा तेन्ना तूं त्याच पार्टीन आसा त्याच पार्टीच्या आमदारान झिरो केला म्हणटा तूं पळय सांगतो काय तूं तुज्याच पार्टीचेर टिका करता पार्टीन आसा म्हणून हांव तुका उलयन म्हणून हांव उगी आहा न्ही हां अरे हांव आसलो जाल्यार एसेंब्ली सोडटालो आवाज करनासतना सोडटालो आज एअरपोर्टा खातीर जो लोकांचे अन्याय जाता टॅक्सीवाल्यांचेर जो अन्याय जाता तेजे हांव झाडून काडटालो मरे एसेंब्लीन कितें आहा तें आज म्हाका उलोवपाक मेळना कारण आमचो बीजेपीचो आमदार आहा म्हणटाय सो लोक मिस करता तुका एसेंब्ली म्हणटा रायट म्हणल्यार लोकां मुखार आसा न्ही आमचें काम बेश्टो मिस करना काम आहा आनी आमी सडेतोड उलोवपी म्हणून जाणा कोणाक परवा करपी न्ही म्हाका जो होड केला पळय त्या खंयच्या पार्टीन करूं ना म्हाका होड केला तो पेडणेकारांनी पेडणेकारांनी केला पेडणेकारांनी टॉप लेवलाचेर म्हाका पावयलो म्हणून म्हाका स्थान मेळ्ळें सो हे पेडणेकार ताका बूथ शिकयताले म्हणटा तूं पेडणेकारांक काम करपी मनीस जो आनी तो म्हणल्यार बाबू 100% बाबून दाखयलें तेंच्यांनी उलोवन सो दाखयता तूं लागलो भोंवपाक आतां थिंगा आपूण हांगा आसा म्हूण सांगा लागलो अरे फकत बाबा. टीव्हीचेरच इंटरव्यू पळय हांव थंय अजून हांवें तुका म्हणलें तुका हांवें काम म्हणटा हांवें केल्लें आतां जें थंय काम पेंडींग उरलां हां. तें मुखार व्हरपाक जाय आनी तें म्हाका व्हरपाक मेळना कारण थंय आमदार ऑलरेडी आसा आनी तें काम करतलो जाल्यार म्हाका एसेंब्लीन देंवपाकूच जाय तूं देंवतलोच आनी सो 100% 27 बाबू एसेंब्ली आसा तो कोणूय आसूं हय ताका सोडयता म्हणटा तूं. कोणी आसूं